इतना पानी आ रहा है ना, 1 फुट तक मेरे यहाँ शॉप के अंदर में पानी आ रहा है। इतना मशीन सब है जो नीचे नहीं रखा पा रहा है, नहीं काम हो रहा है। इधर भी थोड़ा काम होता था, इधर से पूरा हट हट चुका हुआ है। पूरा सारा मशीन ऊपर रखा गया, कोई काम नहीं हो रहा है, सारा काम ठप पड़ा हुआ है। ये आने जाने में भी प्रॉब्लम होता है। पयलें तें उदक तें घरान उरोन हें जालेलें, फातर हाडले, मोठा उदक भरलेलें. तांकां खबर पासून ना थिंग फातर आहलो म्हूण. सो ते हातरा वयल्यान पडले आनी तेंगे रगत येवपा लागलें. मागीर हांव वयर बसून आहलेलें, चोयलें आवाज येतरी हांव सकयल येयलें. चोयलें, तेंगे सा नाकांतल्यान रगत येवपा लागलें. आयस हाडून दितरी ते भुरग्यांनी तोंड बी धुयलें आनी ते मागीर उठोन हिंगसान गेले. स्टेशना वताना चमकून घेवन पडटा, उदक बसता आनी हे सायडी ते सायडी दोन फोंडे आसात. ते उदका पर्यंत फोंडे बरे, इतले व्हड फोंडे आसा, ते दिसून येना. कुठ्ठाळची सरपंच म्हणटा, पंचायतीक खंय कोणेच कांय सांगलें ना. कळिल्लें जाल्यार पंचायत एक्शन घेवपाची. I don't know whether it was informed to the Panch member, but when I inquired, the Panch member said he was not aware of anything. So what I want, मुझे एकूच मागणें लोकां कडेन, तुमकां कितें इनकन्विनियन्स जाता जाल्यार we are always there for help. You all always approach to us. इतले मजगतीं, गोंयच्या दर्यादेगांनी लायफगार्डाची सर्वीस दिवपी दृष्टी मरिनान दर्यादेगांनी भोंवपी गोंयकार आनी ट्युरिस्टांक सादुरकायेची शिटकावणी दिल्या. 30 सप्टेंबर मेरेन दर्यांत वच्चें न्ही म्हूण दृष्टीची शिटकावणी. दर्यादेगेर बुडून मरपाच्यो केशी चडूच जावंक लागिल्ल्यान ही शिटकावणी जारी केल्या. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.